भयणीनो, पांचवो दीस रुजाई सायबीण मांयच्या पोरबेच्या तयारेचो आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय शेजाऱ्या सोयऱ्यां मदें एकवट गोराब्याक मोगाचो संतोश मनीस संबंदान जियोवपी एकामेकाच्या आदारान आमी येता संबंदाची दारां गोड जातात आनी अशें गोराब्यांत मोगाचो संतोश येता तर एकामेका सवें एकवटान जेवन गोराब्याक मोगाचो संतोश हाडूंक आमकां जण एकल्याक ह्या मिसा बलिदानान बापाची कृपा मागुया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, गोराब्याची कुशालकाय संतोष म्हळ्यार सोयऱ्या शेजाऱ्यांचो एकवट. ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया आमच्या सोयऱ्या आनी शेजाऱ्या सवे बरो संबंद आमी जोडूं. घडये आमच्या सोयऱ्या मदें आनी शेजाऱ्या मदें सोयरीगो तितली ना, संबंद असोक्त जाल्यात वेगवेगळ्या कारणाक लागून. हे संबंद देवाच्याच आदारान उदीकूच गोट करूंक वावरूंक देवाची कृपा, देवाचें बळ आमी मागुया. हे मीस आमी भेटयता. ह्या मिसान 2 इंतेसांवां पासत आमी मागता. आयच्या दिसाक आपलो जल्माचो दीस संभ्रमता मेलरोस बारेटो. देवाचो आशिर्वाद मागुया. दुसरे इंतेसांव आपलो जल्माचो दीस संभ्रमता स्टीव कोएलो. देवाचो आशिर्वाद मागुया. तशेंच मागूंक लायता आपलो काजाराचो दीस संभ्रमता रोवेल आनी मेसिला गोम्स. देवान तांचेरूय आशिर्वाद घालूंक मागुया. आनीक रुजाय सायबिणीक मान दिवचे पासत आमी एकठांय जाल्या तेन्ना आमकां फावो जाल्ल्या सगल्या बरेपणा पासत दिनवासुया, आर्गां दिवया आनी साबार आमच्यो गोरसो मनान धरून ह्या मिसाचे संभ्रमणेंत आमी वांटो घेवया. आनी पवित्र मिसाच्या बलिदानान फावो ते पोरी वांटो घेवचे पासत आमचे असोक्तायेचो आनी आमचे चुकीचो ह्या वेळार उगडास करुया. आनीक बोगसोडे मागून सुकली बराबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोर पोदवेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो प्राण, हो म्हजो प्राण, हो म्हजो बोबडो प्राण. ह्या पासत बागेबो सदांच सांकवार मरीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सोम्या जेजू भाग्यवंत रुजाय सायबिणीचो आंकवार कुस्वो दोयालपणी तुवें तुजें बिराड जावच्याक विचून काडलोय.
हीच मायेच्या गोपान देंवचाराच्या सोकल्या ताळण्या विरुद्ध आमकां सदां राखून आनी आसरो मेळू. हो उपकार आमी तुजे लागीं मागतांव जेजू, जो बापा सवे पवित्र आत्म्याच्या एक पोडांत जियेताय आनी रासबोड चलयताय सासनाच्या ससनान. दोर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. जेजूच्या सिसाच्या जोम्यांत भितर सरलोलीं ती दोर्मदूताची शिंकोण घेवंक, भावपणाचो एकतार सांबाळूंक आनी उंडयाच्या मोडणेंत आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कधीच चुको नासलीं. दर मनशाचेर भिरांत पडली आनी दोर्मदूतां वरवीं पुस्कोल विजमितां आनी कुणां घोडटालीं. भावार्थी सोगलीं एकठांय जियेतालीं आनी तांचें सोगलें भागां आसलें. आपलीं भाटां विटां तीं विकतालीं आनी तांचो फायदो जोन एकल्याचे गरजे प्रमाणे वांट्टालीं. एकाच मनान दिसपटी तीं देव मंदिरांत वेतालीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातालीं. काळजाचे खुशालकायेन आनी उदार काळजांत तीं जेवणांत वांटो घेतालीं. तीं देवाक वाखाणटालीं आनी सगळ्या लोकांक मानवतालीं. जांकां तारण मेळचें आसलें तांकां तांचे वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पर तांची संख्या चडयतालो. देवाचें उतोरे. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मीठ मेर नासलोलो. सोगलीं म्हणुया, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मीठ मेर नासलोलो. इस्रायेलाच्या पुतां दुआंनी म्हणचें, ताचो माये मोग मीठ मेर नासलोलो. आरोनाच्या पुतांनी म्हणचें, ताचो माये मोग मीठ मेर नासलोलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांनी म्हणचें, ताचो माये मोग मीठ मेर नासलोलो. देखून ताचें किर्तन हांव गायतां. भोक्ताच्या तोंबुनी संतोसाच्या आनी जैताचे उल्हास. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेलें. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केलीं कोर्तीं कर्तुत्वां. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मीठ मेर नासलोलो. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा सोदीचो फातर. हें सर्वेस्परानूच घडोवन हाडलां. तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावुया. जबाब. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मीठ मेर नासलोलो. उद्गाराक सोगलीं उबीं रावया. सर्वेस्पराक सोयीसो, सर्वेस्पराक सोयीसो, सर्वेस्पराक सोयीसो, सर्वेस्पराक सोयीसो. सोमी म्हणटा, तोमास, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात
ती खरेंच सुभागी. Sorbes forax soi soi, sorbes forax soi soi, sorbes forax soi soi, sorbes forax soi soi. Sorbes portum ci soveasu, Suava pormone, Gesù Christace shu fortoman. Mój matka sumia. जेजून म्हळें, म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमच्या सांगाती आसां. तुमी म्हाका सोदतल्यात आनी जशें हांवें जुदेयकारांक म्हळां तशें हांव आतां तुमकांय सांगतां. जूय हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जायना. एक नवी आज्ञा तुमकां दितां, एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार हाचे वयल्यान तुमी म्हजे शीस म्हूण सगल्या मनशांक कळटलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे Wakami tuka Krista. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमचो विशय असो, शेजाऱ्या सोयऱ्या मदें एकवट, गोराब्याक मोगाचो संतोष. ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना आदल्या करारांत मेळटल्या आब्राम आनीक लॉट तांची खबर आमच्या दोळ्यां मुखार दवरुया. आब्राम बावार्थाचो मनीस, बावार्थाचो नमुणो. आब्राम आनी लोत तांची सोयरीगोत आसा. म्हळ्यार हो लोत आब्रामाच्या बावाचो चेडो, ताचो बाचो, ताचे बरोबर वाडलोलो. हे दोगूय जाण गिरेस्कायेन वाडटाले आनी गिरेस्कायेन वाडटाले देखून तांची गोरवां, मेंढरां, वावर करपी तांची गिरेस्काय हातूंतल्यान वाडटाली. आनी अशी वाडटा आसतना केन्नाय तांच्या कामदारां मदीं वाद विवाद जातालो, तांचे मदें वयर सकयल जाताली. त्या पासत आब्राम चिंता, आब्राम काल्तिकायेन चिंता, शांतीतायेन हे बरी भाशेन सुटावें करूं. आनी तेन्ना आब्राम लोताक म्हणटा, तूं उदेंती वाटेन वेची जाल्यार हांव अस्तोमते वाटेन वेतलो. तूं उजवे वाटेन वेशी जाल्यार हांव दावे वाटेन वेतलो. तूं दावे वाटेन वेशी जाल्यार हांव उजवे वाटेन वेतलो. आनी ही भाशेन आपल्या बाच्याक तो ऑप्शन दिता. जाल्यार लोत जॉर्दाना वाटेन विचून काडटा आनीक आब्राम काना ती वाटेन रावता. आनीक हातूंत सर्वेस्पोर देव आब्रामाक आशिर्वादान भरता. मोगाळ भावा भयणीनो, हातूंत आमकां दिसून येता तें म्हळ्यार शांती सोबोस्काय. आब्राम शांतीतायेन डिस्ट्रिब्युशन करता. आब्रामाची
काल्तिकाय दिसून येता. अब्रामाचो मोग दिसून येता. मुगाळ बाबा भयणीनो, पवित्र पुस्तकांतलें आनिकूय एक उदाहरण आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरुया. आंकवार मारिया गोरबेस्त आसतना सांता इसाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक वेता आनी तिचे ताय 3 म्हयने रावता. आपली मावशी भयण तिका गरज आसा हें वळखून तिचे भेटेक वेता, तिचेशी रावता, तिची सेवा करता. आनी हे भाशेन आंकवार मारिया आपले मावशे भयणीक एलिझाबेथीक आदाराची जाता, सेवेची जाता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, शेजाऱ्या सोयऱ्या मदें एकवट गोराब्याक मोगाचो संतोश. जेन्ना शेजाऱ्या सोयऱ्या मदें एकवट आसत जाल्यार गोराब्याक एक संतोश, खुशालकाय वाडटा. आमकां सगल्यांक शेजारी आसा आनी शेजारी आमकां सगल्यांक म्हत्वाची. आमच्या कसले अडचणीक पयलीं आमकां पावतात तीं जावन आसात आमची शेजारी. आनी त्या पासत शेजाऱ्याचो संबंद बरो आसपाची गरज. त्या पासत म्हज्यान कसो बरो शेजारी जावंक जाता, म्हज्यान कसो बरो शेजारी जावंक जाता, वो बरो शेजारी कोण गाय हाचेर थोडोसो नियाळ आमी करुया. बरो शेजारी जावन आसा जो एक इश्टागतींत, बरी इश्टागतींत जियेता तसलो, फ्रेंडली. बरो शेजाऱ्याक बरो शेजारी जावन आसा जाचे सवे आमी कसली आमकां गरज पडटा तेन्ना मागूंक आमकां सोंपें जाता तसलो, एप्रोचेबल, अवेलेबल पर्सन. त्याच बरोबर एक बरो शेजारी जावन आसा जो ओगेपण सांबाळटा तसलो. ओगेपण म्हळ्यार समजुया म्हजे लागीं टीव्ही आसा, म्युजीक आसा, आनी जेन्ना हांव टीव्ही वो म्युजीक आयकता तेन्ना हांव मोठ्यान तें घालिना, हांव म्हाका आयकोपा सारकें तें घालता. दुसऱ्याक, म्हज्या शेजाऱ्याक हांव डिस्टर्ब करिना. समजुया शेजाऱ्याच्या भुरग्यांच्यो एग्जाम्स आसात तेन्ना हांव समजिकाय घेता, आनी अशी समजिकाय घेता तेन्ना हांव बरो शेजारी जाता म्हज्या ओगेपणांतल्यान. बरो शेजारी दुसऱ्याक मान रिस्पेद दिता आनीक दुसरो शेजारी आसा तसो मानून घेता, आनी तातूंत ताचें प्रोफेशन. घडी वेगवेगळो वावर धंदो, म्हजें एके भाशेचें काम जाल्यार ताचें दुसरे भाशेचें काम. एकामेकाचो वावर हांव मानून घेता. बरो शेजारी दुसऱ्याची प्रायवसी सांबाळटा. म्हळ्यार हांव दुसऱ्याच्या शेजाऱ्याच्या घरान कोण येता, कोण वयता, कितलो वेळ रावता हाचेर हांव दोळे दवरिना. दुसऱ्याची प्रायवसी हांव सांबाळटा, दुसऱ्याचें मेकळेपण हांव सांबाळटा. ताका बरो शेजारी म्हणटात. बरो शेजारी दुसऱ्याच्या धर्माक मान दिता तसलो. घडी हांव क्रिस्तांव, पूण म्हजे भोंवतणी आसात ते शेजारी जावं हिंदू वो मुसलमान, तांच्या धर्माक हांव मान दिता. म्हळ्यार जें कितें ती सेलेब्रेशन्स करतात तांकां हांव मान दिता. आनी त्याच बरोबर कसली असली फंक्शनां आसात तेन्ना तांच्याय फंक्शनान वांटो घेता. तांच्याय फेस्ता परबांक एक शेजारी कसो हांव वांटो घेता. ताका एक बरो शेजारी म्हणटात.
मोगाळ बाबा भयणीनो, बरो शेजारी जावन आसा जो मॅच्युअर आसा तो, जाणटीकाय आसा तसलो. शेजाऱ्या मदें वयर सकल जाता, पूण जो शेजारी बरी भाशेन ते समजून घेता आनी इल्लोसो जाल्लो तंटो, इल्लीशी जाल्ली झगडी व्हडली करिना, पूण बरे भाशेन सुटावो करता, तो बरो शेजारी. बरो शेजारी सदांच दुसऱ्याच्या आदाराक पावता. गरज तेन्ना आदाराक पावता तो बरो शेजारी. बरो शेजारी जावन आसा जाचेर हांव विस्वास दवरतां, ट्रस्टवर्दी. आनी त्या पासत केन्नाय हांव भायर सरता तेन्ना हांव सांगून वेता, मातशें घडये म्हज्या भुरग्यांचेर, म्हजे सर भोंवतणी आसलोल्यांचेर नदर मार. हांव विस्वास दवरतां आनीक भायर सरता. बरो शेजारी जावन आसा जो क्लेनिनस सांबाळटा तो, नितळसाण सांबाळटा तो. आपल्या भोंवतणी, आपल्या घरांत, आपल्या दुर्गांत, तशेंच दुसरे वाटेन, म्हळ्यार आपल्याच्या दुर्गांतले दुसऱ्या, आपल्या दुर्गांतलो मेळ दुसरे वाटेन उडय नासतना आपल्याचेच निवळसाण सांबाळटा तो बरो शेजारी. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमकां बऱ्या शेजाऱ्याची गरज आसा. त्या पासत आमच्या शेजाऱ्या सोबे बरेपण सांबाळूंक आमी वावरुया. त्याच बरोबर आमकां सगल्यांक आमची सोयरीं दायरीं आसात, सोयरीं आसात, जातूंत रक्ताचो संबंद आसा. पूण कांय फावटी घडये वेगवेगळ्या कारणाक लागून घडये झगडी जाल्ली आसात. आनी त्या पासत ही इश्टागत हो संबंद असोक्त जाल्लो आसा. आनीक असल्या असोक्त संबंदा पासत जे संबंद असोक्त जाल्यात तांचे पासत आमी मागची गरज आसा. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, हांवें तुमचो मोग केला, तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार हाचे वयल्यान तुमी म्हजे शीस म्हूण सगल्या मनशांक कळटलें. हेंच पयलीं क्रिस्तांवां आपल्या जिवितांत जियेलीं. तांकां एकामेका सोबें मोग आसलो. आपल्या लागीं कितें आसलें तीं वांट्टालीं. एकामेकाचो तांकां हुस्को आसलो आनी मोगान जियेतालीं देखून तांचे भोंवतणी आसलेलीं दुसरीं भावा भयणां तांची तोखणाय करतालीं आनी तांच्या मोगांतल्यान जेजूची पाटलावदारां म्हूण दिसून येतालीं. तेच पासत प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमच्याय जिवितांत जरीत तर आमी जेजूची पाटलावदारां म्हूण दुसऱ्यांक परगटणी करूंक सोदता जाल्यार, जेजूची पाटलावदारां कशीं जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करची गरज. एकामेकाचो मोग जशे भाशेन जेजून केला तसो. त्याच पासत मोगान जिवन आमच्या सोयऱ्या शेजाऱ्या सोबे आमचो एकवट बांदूंक आनी हे भाशेन आमच्या घराब्यांत खुशालकाय मोग वाडूंक जण एकल्याक कृपा आनी आदार मागुया. सुकलीं उबी रावया. देव आमचो मोगाळ बाप, ह्या वेळार त्याच मोगाळ बापाशी आमच्यो गरजो आनी आमची मागणी बापाक उबारुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी एकवटान रावन
पोरचेक नमुने जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे दोता तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी धर्माच्या नांवान लोकां मदीं फुटी घालिना जावंक, पूण एकवोट बांदतले फुडारी जावंक बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे दोता तुका. आमी सगल्यांनी आमच्या कुटुंबांनी एकवटाचे बांदपास जोडूंक आनी वावरूंक शेजारी सोयऱ्यां मदें एकवट बांदून गोराब्याक संतोष हाडूंक बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे दोता तुका. आयच्या ह्या नोवेनाच्या मिसाची मांडावळ सांबाळटल्या भावा भयणांचेर रुजाई सायबीन माईन आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे दोता तुका. भोव मोगाळ बापा, तुजे मुखार दवरल्यान ती मागणी काल्तिकायेन मानून घे. तुजी कुशी परमणे आनी आमच्या गोरसां परमणे ती आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. Give that song C10. आपल्या काळजा सोबेवो जेसू तुझे काळीज म्हाका आयच्या दिसा आकीची नेवा तुशी कुरीस लेगो मोगान वेगो जिवीत सोडून जेसू तुझे काळीज म्हाका जेसू म्हाका तुझे देता सगळे मोचे जेसू म्हाका तुझे देता सगळे मोचे बापा मोगला. उभी राहूया. मोच्या बाबा भयणीनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पोतवेदार देवा बापा मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमे आमच्या न्याके पवित्र सुवेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सुर्गीच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक किरीत मान दिवूंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीड मायेचे विनवणीन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस उदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वेस्पोर तुमची सोफे आसूं. आमची काळसा उबारूया.
आनी ती सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. उयरुशे आमी करून सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजावत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वाचता. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भागिवंत आंकवार मारयेचो भक्तीन आमी उगडास करता आनी तिचे दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाकाणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली व्हडती तुजी वस्मिता. सर्व काळी मनशाताय कितली उप्रिमीत तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकुन्नीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवडणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेसू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाकाणटा स्वर्गार. तांचे वाकाणणेक आमचेय ताळे मेळवून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा कोरोस पवित्र तो सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची बसत समोर पुंची. तीच पुरी जेवण सतूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसळे मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गोड पोरगोटुया. सोम्याची आमी मोडोका आनी एकाचे पियेता. इतले पोटी तूं वैभवानी सो आमी तुजे मरण पोरगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडार रगत शेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती भागिवंत सुसे, भागिवंत धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान
त्या सोकल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एक पोडान सोरपोतवेदार बापा, सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सोयऱ्या शेजाऱ्या सवें एकवट आसप म्हळ्यार म्हज्या कुटुंबांत खुशालकाय आनी संतोश. म्हज्या सोयऱ्या आनी शेजाऱ्या सवें मोगाचे बांदपास आमी बांदूंक आनी हे बांदपास मोगाचे बांदता आसतना सोमसोडी बोक्सोडे आमी दिवूंक देवाची कृपा आमकां मागून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन सुकली बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राय आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसार आसा. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां आमकां, आनी आमकां तान्नीत पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल, आनी तुजे कुशी पोरमोणे तिका शांती दी, आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिळे संवसाराचे पाप घाटले आमची काकूत कर. देवाची शिळे संवसाराचे पाप घाटले आमची काकूत कर. देवाची शिळे संवसाराचे पाप घाटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक आपुयल्यान ती सोकली सुभागी.
सर्वेस्पराची भुरगीं जेसू पावलो मेस्ताचो आजो बापूय आमचो आवयनी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं जेसू पावलो मेस्ताचो आजो बापूय आमचो Prattuja. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, भाग्यवंतांक वार मारयेचो उगडास करून सुर्गीचें जिवीत दितोल्या जेवणान आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मायच्या आनी सगल्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवूंक आमकां पावय म्हूण
आमी कालते पोडी मागता तुझ्या पुता जेजूची नावी मातशे बसूया. मोगळ बाबा बुणानो, आज आमचे मदेकात आसा फादर सुकोर कुलासो. फादर सुकोर कुलासो रायतूरचे सिमनारीन भुरग्यांची आकारणी करूंक वावरता आनी आमचे पवित्र सोबेन आनी आमचे मदेकात आज येवन ही मिसाची भेट भेटयली आनी ह्या चारूय मिसांचेर प्रवाचन केल्ल्या पासत काळ जाणतावन ताका देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद ताचेर ताच्या मुणयारपणाचेर आमी मागता. तुमी सगलीं जाणान आमचो कुमसाराचो वेळ सकाळीं 6:15 ते 9 वाजता आनी सांजे 4:30 ते 5:30 वाजता एक बरें कुमसार करून हे परबेक तयार जावचे. तशेंच मागण्याच्या कुळान वचून बरे भाशेन मागणें तुमी करचें म्हूण आमची विनंती. आयची सगली मांदावळ सांबाळूंक आपलो आदार दितल्या सगल्या भाव भयणांक काळ जाणतावन देव बरें करूं आमी म्हणटा. आमचो बॅन स्टँड आसा थंयसर फर्स्ट एड कावंटर आसा. कोणायकूय भलायके वाटेन इलाज जावं जाल्यार थंयसर वचून घेवंक येता. आमचे वॉलंटियर्स बरे भाशेन मांदावळ करता, तांचे तुमी आयकुचें आनी सदांचे भाशेन एंट्री आनी एक्झीट गेट आसा ती धरून तुमी भायर वेचे. आयज खेरीत भाशेन आमचें कॅन्टीन आसतलें. हें कॅन्टीन केलां दियालगोना आनी फर्स्ट दांडो आनी सेकंड दांडो ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणांनी. तुमी वचून ह्या कॅन्टिनान खावपाच्यो वस्तू घेवच्यो म्हूण आमची विनंती. आमची SSVPची वांगडी आपल्यो लॉटरी घेवन विकूंक भायर आसतली. एक तरी लॉटरी काडून गरीब भाव भयणांक तुमचो आदार दिवचो. एक खेरीत कळोवणी आसा. फाल्यां आमचे फिरगोशेन कुर्तोरीसान कांय भाव भयणां येतलीं कॅलेंडर विकूंक. ह्या कॅलेंडराचें मोल 100 रुपया. हो कॅलेंडर मेडिकल फ्रुट्स आनी प्लांट्स हाची म्हायती आमकां दिता. तर हो सगली येणावळ येतली ती तांचे कोपेल बांदूंक वेतली. तर फाल्यां एक तरी कॅलेंडर काडून ह्या आमच्या भाव भयणांक तुमी आदार दिवचो म्हूण आमची विनंती. उबी रावया. सुरविस्पूर तुमची सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या गोराब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. रोजाय सायबिणीक मागणे. ये भोव पवित्र आंकवारी भोव पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवातेक जावन जेजूची आवय जावंक विचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यान सांबाळ्ळो तेन्ना भोगलेलो तो संतोश हांव आतां नियाळटा. म्हज्या मागण्याच्या खतखत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश सोडूंक आनी वाडोवंक सोदतां. देवाची खोशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनान मागता ते उपकार म्हाका मेळोशे कोर. ना तर म्हाका गरज करपा मागून घे. उगीच रावून रोजाय सायबिणीचे विणवणेन आमच्यो गरजो बापा मुखार उबारुया. ये देवाचे माये, हे म्हजे नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कोरपेन बोल्लोले, हे म्हजे नोमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावं म्हूण हांव ओतरेकता. हे सोंसल्यांचे बोजोणदारी देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना
तुका संतोष भोगलो. त्या संतोषान हांव मागता तो उपकार म्हाका मेळोवन घे. ह्या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुज्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयता. हांव तुजे कडेन कोतकोत्यान मागता, ज्या कोतकोत्यान तुजें काळीज जेजूच्या मोगान लासतलें. म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळून दी. आमेन. सगलीं बरोबर नमान बरें म्हणुया. नमान बरें कृपेन बलयले सर्वेस्पर जेताय आसा दुसऱ्यामध्ये तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पातक्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Yeah.